Like, subscribe, and get notified. आता सुरावले आहा आम्ही आता सुरावले आसा आणि सुरावले तुमकां आमी दाखयला हो सबंद कचरो तरी आता कोणे तरी रिपोर्टराक फोन केलो आणि हांगासरलो थोडो कचरो गेलो खंय हो इतलो कचरो आसा सरकार कितें दाखोवंक सोदता पयरूच सरकार व्हडले झेत सांगतालो आपणे कचऱ्याक लागून 500 करोड मोडल्या म्हणून हे 500 करोड हे अशें मोडले ते कचरो तर अजुनूय जळामळा आसा खंयचे 500 करोड मोडले तुझे बाट विकून मोडले लोकांचे कचरो तुझे थंयच आहा तुझे सॅलरीतले दिले कितें करून मोडले हे कचरो उखल्ले म्हणटा तूं कचरो जर तूं उखल्ला म्हणटा जाल्यार हे कितें आनी कसले कसले पोतयो आहा पळय चिकनाची पोतयो पुसलेले कपडे पुसलेलो कचरो हे सगळे हांगासर घालून दवरूं सरकार आतां फटिंगपणा उलयता आमी कचरो केला हो सुरावली मडगांव वचून पयशे त्या रेल्वे स्टेशना कडेन वयताना थंय तशी घाण गोवाच्यो पोतयो भुरग्यांचे हगीज हे ते सगळे हांगासर आहा सरकार जर 500 रुपया मोडटा जाल्यार हांगा सरकार पावलो ना काय कितें सरकार हांगा पावोकूच ना कसो दिसता सरकाराक म्हाका दिसता सरकार हे पळयला खंयसून आमी आतां खंय आसा तें दाखयता तुका पळय सरकाराची ही नाटकां पळय आसा 500 करोड मोडले 800 करोड मोडले हे सगळे लोकांक पळय झेत मारून दाखयता खंय तरी लुटपाचे खावपाचे हे सरकाराचे काम चल्लेले आसा आनी कचरो थंयच आसा जळमळ दुर्गंधी म्हणटा आसा ती आसा पोल्युशन तशें आसा सगळ्या बाबतींत सरकार झिरो लेवलाचेर आसा असो दिसता सरकार झिरो लेवलाचेर आसा दिसता हे आतां पळयला तुमी हे हांगासून खंय पर्यंत आहा पळय कितले फुडें पर्यंत कचरो आहा तो सबंद रस्त्यार असले बॉक्सांनी बिक्सांनी पळय ह्या पोतयांनी अशें हे पळय हेतून वास मारता हेतून कितें आसा म्हणून कोण जाणा असल्यांनी हांगा जनावरां येता कितें तरी हे सगळें कसलें हे सगळें दवरलें पार्टी करप ते हांगासर आसा हे सगळी घाण पळय पार्टी करप ते हाडून उडोवप लोकांक रीत ना आनी सरकार यांच्या लागून झेत मारता की आपण 500 करोड मोडल्या म्हणून लोकांक रीत नाच आनी सरकारूय झेत मारता 500 करोड मोडला एक त्या सनसोड्याची पळय आसा ती केस तेंचे कडेन अजून सारकी जायना आनी हे जळामळा लोकांच्या गांवांनी कचरो आसा तोय तेंचे कडेन काडपाक जायना आनी झेत मात्र व्हडलें उलयता की आमी हो कचरो काडला आनी तो कचरो काडला म्हणून रीत नसलेले लोक हे सगळे हाडून हांगा हे रस्त्यार सगळे कचरो असो उडोवप आनी आपल्या घरातले कचरो नितळ करूंक जाय दिसता सरकाराचे पाड पडला आनी लोकांचे बी तशेंच आपले घर नितळ करता आनी हे सगळे पळया असली बॉक्सां बिक्सां सगळी हाडून उडोवन हे सगळे हगीज बिगीज सगळे हांगा कडेन हो कितें डस्टबीन करून दवरला व्हडलो रूंद रांद डस्टबीन करून दवरला काय म्हणटा तूं हांगासरलो हो कचऱ्याची कितें तूं हांगासरलो म्हणजे पंचायतींतलो राव आसली हांगासरलो हो कचरो इतलो सगळो हांगा पडला आतां रातीचे सगळे हांगा दाखपा मनीस आसत आमगेलो पूण हे सकाळीं कोण आण उडयता पयलीं काडलो आतां काळ्या 4 दीस जातले साफ केले तुमची पंचायत काडटा हय काडटा काडलोले पूण आतां पयलीं काडलोले आतां आनकोडे रस्तो सकाळीं कोण आण उडयता ते कोण आतां कोण उडयता हिंगे कॅमेरा घालपा जाय आसलो मग कॅमेरा घाला मरे ही अशी पंचायतीन ग्रामसभेन बी कितें निर्णय घेवना हांगासर कितले लोक आमकां फोन करून सांगता मरे त्या सुलावरी रोडाक इतलो कचरो पडला ग्रामसभा मिटिंगेक आयलोले हिंगे कॅमेरा घाले म्हूण पूण आतां ते फॉलोअप आहा चालू आहा आतां हे केदोन घाताय ते जाता इतले बेगीन हे काडपाक जाय कित्याक ते रातचे कोण उडयना हिंगा सकाळ कोण येता ते उडयता सगळे भायलोच कचरो तो हिंगा कोण हिंगा गांवचे लोक कोण उडोवपा ना कित्याक आतां आमगे गांवांत गाडी येता कलेक्शनाक बीन डेली गाडी येता कलेक्शनाक बेड आनी ड्राय धुकून व्हरपाक
सो आतां खंयचे कडेन कचरो उडोवपाचो चान्स ना हे कितें सगळे भायले खूंय सुवाण उडयता कित्याक हो आतां हिंग कोण आसना न्ही हिंग आतां वरून सायलेंट रोड जाला आणि ह्या सायडीन सुद्दां कोण कॅमेरा जायो कॅमेरा आहल्यार मातशें कितें धोडपा मेळटलें कोण आता उडयता तो. ते उर्जाचे हे जर घाली प्लेट जर घाली कोणा कॅमेरा बसत जाल्यार कळटलें आतां ग्रामसभा गायलेले कॅमेरा जाय म्हण हिंगा आतां पळया ते फॉलो अप जाता चालू आहा लागा फाटीक हे अशी घाण गांवांत ही घाण आतां हळूहळू हे कुसलेले बिसलेले हाडून सगळे आतां पळयला तुमी की आमी हांगासर येवन हो तुजें नांव सांगू ना रे नांव कितें म्हजें नांव एल्वीस एल्वीस हो एल्वीस आतां तुमकां सांगता की ज्या प्रमाणे पंचायतीन ग्रामसभेन निर्णय घेतला तो निर्णय घेतला हे सगळें काडपाचें आमचे बी रिक्वेस्ट आहा आमचें गोंय आमी राखूंक जाय आमची नितळ आमी दवरूंक जाय आनी तेकाच लागून जाता इतले बेगीन हांव सरपंचाक पंचायतीक रिक्वेस्ट करता की हांगा कॅमेरा बसया आनी हो जो कोण घाण उडयता पळय न्हू तांकां हांव सांगूंक सोदता हो सगळो कचरो तुमी तुमच्या घरान दवरा भायर उडयता जाल्यार 4 आणे दिया आनी पयशे दिया आनी उखला मरे हो कचरो हो हाडून हांगा घाण करून कितें दाखोवंक सोदता तुमी बुरशे म्हणून तुमी